प्रीतीच्या भयणी भावांनो, आयचें देवाचें उतर आमकां सांगता की फारिसीव हे जेजूची पदवी वळखून घेनासले. जेजू देवाचो पूत म्हूण ते वळखून घेनासले. कित्याक ते आपल्याचपणान, ते आपल्याच अस्तंगी, आपल्याच वाद्याचे आनी आपल्याच मना पोरमोणे ते चलताले. आनी जेन्ना जेजू कितें बरें करतालो तें तांच्यांनी पळोवंक जायनासलें. जेजून आपल्या जिवितांत कितें बरें केलेलें ताची तोखणाय करूंक, ताका सबासकी दिवंक, ताका वाखाणूंक ते चुकताले. कित्याक तांचे मोदें